खासदार आमका त्या पगार पावपाक त्या लेवलार पावपाक आणि मातसो टाइम वयतलो धडपड करता राजकारण आवाज करता राजकारण उलयता जाय ते कित्याक म्हाका एक धडक आसा आमचे तरुण पिढी बद्दल कित्याक म्हाका देवाचो आशीर्वाद आनी जनतेचो आशीर्वाद आनी ह्या आशीर्वादाचो आमी लोकांचो विकास करपाक आमी प्रयत्नशील आसतले तुमकां जर हांव 10 दिसांनी वयतलो झगडटलो तुमच्या खातीर पूण हे फावट हांवें मनस्थिती वेगळी केल्ली आसता हांव सदां आमच्या कार्यकर्त्यांक सांगता की आमकां वेगळे तरेन विचार करचो पडटलो सिच्युएशन पळोवन आमकां बदल करचें पडटलें आमकां एक मुख्यमंत्री जाय नाल्यार आमकां 2 मंत्री आमकां सर्वेच्या अनुसार बहुमताने आम्ही 70% लोक 70 म्हणतात की प्रताप शेख आणि तो विजय विश्वजित राणे विजय जातलो प्रुडंट मिडियाचेर आमी आयकता आता कितें तरी करा म्हटल्यार आमकां तुमचो तेंको असल्याशिवाय सहकार्य असल्याशिवाय आमी बाकी मतदारसंघात काम करूंक शकचे ना आयज पाळीचो मतदारसंघ आसा बिचोलीचो मतदारसंघ आसा मयेचो मतदारसंघ आसा पेपरान कितें येवन म्हाजेर कोणी टिका करूं म्हाका कांय फरक पडना हांव ज्या पक्षान आसा ते पक्ष मजबूत करपाचें काम हांव करतलो तुमचे जे आमकां सहकार्य लागतले जे काही तुम्ही घरोघरी वचून लोकांक मार्गदर्शन करपाचो तुम्ही प्रयत्न करूंक जाय आनी हांव मागता आमचे बूथ कमिटी आमी ठरयला की बूथ कमिटीच्या माध्यमांतल्यानूच फुडलीं कामां जातलीं बूथ कमिटीच्या माध्यमांतल्यानूच आर्थीक मदत दिले वयते आनी बूथ कमिटीच्या माध्यमांतल्यानूच फाटफुडल्या मंत्री जाले उपरांत हे बूथ कमिटी जे आसा हेका आमी